नमस्कार, येवकार तुमकां. एका गांवांत दोन गांवां आसूं शकता काय? एका गांवांत दोन तरेच्यो प्रवृत्ती आसूं शकता काय? आनी दोनूय गजाली एकामेका परस स्टार्क कॉन्ट्रडिक्शन, म्हणजे एक पळयत जाल्यार दिसना की दुसरी गजाल त्याच गांवांत आसतली. आमी आयिल्ले आसा चिंबेल ह्या गांवांत. तर चिंबेल म्हणटकर प्रत्येकाक दिसता की चिंबेल इंदिरानगर, चिंबेल झोपडपट्टी, थंय आसतली घाण, थंय रावपी लोक तुमकां म्हणटले आमचे कडेन येवन कित्याक शूट करता, आमकां पळोवं नाका, इल्लिगॅलिटी. जाल्यार दुसरे वटेन चिंबेल आसा जे आसा ट्रायबल्स, जाणी हांगा सुमार 300 ते 400 वर्सां येवन आपलो घराबो हांगा सेटअप केलो आनी तांचे फाटल्यो 4 ते 5 पिळग्यो हांगा रावतात. सो हे दोनूय कॉन्ट्रडिक्शन तुमच्या मुखार घेवन येता हब एक्सप्रेस जजमेंट 2024 हातून, आनी टायटलूय आमी सारकें दवरला, झोपडपट्टी. झोपडपट्टी. म्हजें नांव पांडुरंग शिरोडकर. चिंबला जावं गवडे भाटान रावता हांगा. झोपडपट्टी जावच्या पयलीं काजू, आंबे, पणस, चिचो सगळें आसलें. म्हणल्यार ते कोण तरी हांगा रेंदाक करताले. हांगा पयलीं जशें की आमकां आदले लोक सांगता की हांगा हे एरिया जी आहा ती पाद्रीबाट म्हणून ताका म्हणटाले. आनी सगळो दोंगर आसलो, जशें की आमी पयलीं आमी दोंगरार वयरूच बसलेले दोंगर आसलो. आनी तेच्या फाटल्यान ते मागीर शिरेंत आनी आमचो ट्रायबल वॉर्ड आनी कदंबा प्लांटाक तेंकता फूल ते दोंगर आशिल्लो. आनी जालें कितें मागीर की दोंगर जातकीर की ते हेटीक आमच्या गांवांत ट्रायबल वॉर्ड म्हणा ते जे चिंबला स्टार्ट जाता, मागीर किल्ला वाडा आसा, 2 वाडे आसा आनी हांगा दोंगर आसलो. आनी ते सायडीक मेन चिंबला आमचें मार्केट जालें, बस स्टॉप जालें, मागीर तेचो सगळो फूल ट्रायबल बट. आनी तो पावतकीर मागीर रायबंदर सोंपता आनी मागीर ते मानशेर पावता. तुजें नांव कितें? दीपक शिरोडकर. हांव चिंबला रावता. हांगाच जल्म जाला तुजो? हांगासरूच जाला, हांगसरूच चिंबलाच जाला. हेंच म्हाजें घर, मूळ घर. 100 वर्सां पयलींचें घर म्हाजें आनी हांगसरूच जाला, हांगसरूच हांव घरानूच जाला. सो तूं जेन्ना हांगा जल्माक आयिल्लो तेन्ना चिंबला कशें आशिल्लें आनी आतां फरक कितें जाला सांग? तेन्ना चिंबला इतकें सुंदर दिसतालें. हें पर्यावरण पळोवपाक आमचीं शेतां आसलीं, आमचे दोंगर आसले, आमचीं भाटां आसलीं, आमचे हें आसलें पोंयो आसले, आमचे वयले तळे आसले. तेमकां एकदम पळोवपाक बरें जाय. शेतांची सारकी आतां शेतान रोयताले न्हू, पळोवप इतकें सुंदर दिसतालें पळोवपाक आमकां, जसो तूं स्वर्गार कसो आसा. चिंबला विशीं उलयतना एक धार्मिकूय गजाल आसा जाका लागून चिंबेल गांव गोंयांत फामाद आसा. बाटाबाटीच्या वेळार हांगच्यान भगवती चिंबलकरीण गेली माशेलान आनी ताच्या उपरांत थंय तांचें देवूळ आसा. पुणून ह्या जागो हांगा जेन्ना ती बाटाबाटीच्या पयलीं आशिल्ले ते जाग्याचेर दर वर्सा 15 दिसां खातीर माशेलांतल्यान देवी आपल्या गांवांत रावपाक येता. सो चिंबेल हो असो गांव, तो झोपडपट्टीत न्ही जाल्यार चिंबेल हो असो गांव जंय देवाचें वास्तव्य आसा. सो अचानक अशें कितें जालें की हांगसर सरकारान एक योजना काडली की 20 पॉयंट प्रोग्राम म्हणून. जंयसर ते होमलेस नाजाल्यार जे गरीब लोक आसा, इकॉनॉमिकली विकर सेक्शन तांकां थोडी घरां दिवपाची. 119 अर्ली 90s आनी लेट 80s 119 कितें प्लॉट दिले. आनी मागीर तेंचें कितें जालें, ते लेबरर्स आसले. ते अशें आयकून येता की आमकां कितें पयलीं ती कालापूर आसली, कालापूरच्यान ते मागीर ते बांदारच्यान मागीर ते कांपालार बी तशें आसले बालभवना कडेन. तशें ते लेबरर्स हांगसर हाडले. मग तांकांय दिसली ती जागा मोकळी आहा, सरकाराकूय दिसली ती जागा मोकळी आहा, म्हणून ते एनक्रोचमेंट जावूच गेले. आनी ही जी गव्हर्मेंट जागा आसा अरावंड 5 हेक्टर ही स्लम म्हणून डिक्लेअर केल्ली 1985नूच. ही झोपडपट्टीचो आमचो इफेक्ट म्हणल्यार आमकां चड शेतांचेर जालो आनी आमच्या गांवचेर जालो. शेतां पयलीं आमी शेतां सकयल तळें आसा, ते तळ्यान तें घाण वयता. आमच्या तळ्यान कमळां फुलतालीं, साळकां, ताका आमी कोंकणी साळकां म्हणटा, ती फुलतालीं. मागीर आमचे गिमान आमी तळें आसता न्हू, तितून तिगूर बीन मेळटाले. मागीर पयलीं आमकां नुस्तें बरें बरें मेळटालें. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, इसमें आयरन, जिंक, फॉलिक एसिड, विटामिन ए, विटामिन बी जैसे 9 मिनरल्स हैं। तो कंप्लीट न्यूट्रिशियस फूड के लिए पंचामृता फोर्टिफाइड राइस काफी है। संपूर्ण पोषण के लिए पंचामृता फोर्टिफाइड राइस
घर घर में पंचामृत। पयलीं ते आमी पावसान शेत रोयताले, मागीर ते शेत आमी कितें करताले, निवले काय न्हू ती बांदताले आनी ते उदक स्टोरेज करताले. ते उदक स्टोरेज करून मागीर ते वांयगणाक आमी यूज करताले. वांयगणाक आनी मागीर ते वांयगण काबार जालें काय न्हू आनी परत मागीर ते वाल, मुवो, तांबडी भाजी, कांयंगा अशें कितें कितें रोयत आसताले. म्हण आमकां गव्हर्मेंट जॉबाची गरज नासली. आनी पयलीं आमी उदक नळाचें पियेनासले, आमी बांयचें पिताले. कित्याक ते उदकान आमचे बांय चार्ज जाताले. आनी ते आतां कितें जालां, ते घाण जालां आनी ते आमी उदक स्टोरेज करिना न्हू. म्हणजे आतां आमच्या बांयचेरूय इफेक्ट जाता, आमच्या शेताचेरूय इफेक्ट जाला आनी आमकां आतां भाजी सुद्दां सारकी रोवपाक मेळना. झोपडपट्टी सगळी सेवेची आहा ती सगळी आमची शेतान वयता आनी शेतां आमची पाडीक पडलेली आसा. शेतां पाडीक पडली म्हणून आमी बेकार जाले. आमी शेतां लावंक मेळना. आमी 3 पिको काडटाले शेतांनी ती. आतां झोपडपट्टी येयला एकूय पीक काडूंक जायना. आनी आतां शेतान गेल्यार शेतान तूं वचत जाल्यार अशें ह्या शेतां सुकतालीं. आतां सगळे उदकान भरलेली आसा. इंदिरानगर म्हणून नांव जावपाक कारण कितें जालें की गोंयची सगळ्यांत व्हडली एक स्लम म्हणपाक लागला ताका, एक झोपडपट्टी म्हणून जे एक निर्माण जालें तें. आनी प्रत्येक पॉलिटिशन जो सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान इलेक्शन लढलो ताणें इंदिरानगराक फक्त भंयान दवरून इलेक्शन लढलो आनी वापर केलो. वेन आय कॉल्ड व्हेरी स्मार्ट 2 यंग स्टुडंट्स, आय सपोर्ट लॉट ऑफ स्टुडंट्स फ्रॉम देम. दे वॉन्टेड एडमिशन इन अ पर्टिक्युलर स्कूल इन पेनजीम. आनी भुरग्यांचो मार्कशीट पळयत, जर ताचो एज्युकेशनाचो बॅकग्रावंड पळयत आनी ताज्या आवयचो शिकिल्ल्याचो बॅकग्रावंड पळयत जाल्यार देर इज नथींग रॉंग इन गेटींग एडमिशन इन दॅट स्कूल. बट स्कुलान म्हाका इतलेंच सांगलें की आनी कोणाय खातीर फावर माग, पूण इंदिरानगरांतल्या भुरग्याक आमी एडमिशन दिना म्हणून. आय वॉज शॉक टू हियर दीस. सो आय सेड वॉट इज द रिजन. ना, आमची पॉलिसी आसा म्हणपाक लागली की इंदिरानगरांतल्या भुरग्यांक आमी एडमिशन दिना म्हणून. कोण हो शिक्को लागपाक कारण पॉलिटिशन. सोयरीगतीक गेलो तूं हुंजर काय म्हणटा, चिंबोलचो म्हणल्यार तुमकां चेडवां दिवपाची रे, तुमी दादागिरी करता मरे, वयता थंय तुमी दादागिरी, तुमकां आनी चेडवां दिवपाची ना, आमच्या चेडवांक तुमी त्रासान घालतले. So I don't understand why this bad name concept of Indiranagar to Chimbel or Chimbel to Indiranagar has come. म्हजी बायल चिंबलाची. सो प्रश्न हो आसा की हांवें चिंबलच्या बायले कडेन लग्न जालां मरे. सो वाय इज दॅट दीस क्रिएटेड अराउंड इट दॅट ना चिंबला म्हणजे वायट म्हणून. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस. फोर्टिफाइड यानी प्लस F साइन. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस में होते हैं आयरन, कैल्शियम, जिंक, फॉलिक एसिड, विटामिन A, B जैसे 9 तरह के मिनरल्स जो देते हैं संपूर्ण पोषण. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस यानी संपूर्ण पोषण, स्वस्थ जीवन. अब घर घर में पंचामृता. झोपड्यो अराउंड 4000 ते 5000 घरां आसा आनी वोटर आहा हांगा 6000 सुमार आहा आनी ते स्कॅटर जावन मग दुसऱ्या वाड्यांनी पावल्या, तेंच्यानी ते फ्लॅटां घेतल्या तशें. मात हांगसरूच ह्याच एरियेन 6000 सुमार वोटर आसा. पॉप्युलेशन तुका 10,000च्या वयर आसा आनी अनरेजिस्टर्ड जशें की आमकां रिकॉर्ड आसा तेच्याकून चड हांगसर घरां आनीक आसूंक शकता अशें आमकां दिसता. जेन्ना लेबर येतात, लेबरांक ते फक्त काम करपाक जाय, तेंचे कशें तेंचे अरेंजमेंट करपाक जाय, खंय रावपाक जाय, नाजाल्यार तेंचे तशें इंटरस्टेट मायग्रंट एक्ट आहा तेच्या प्रमाणे तेंच्यांनी काम करून तेंच्यांनी परत वचपाक जाय. एक्चुली तशें प्रोविजन आसलें. मग हांगा स्थायीक जाले ते. स्थायीक जातकीर तेंच्यांनी कितें केलें, आतां तेंच्यांनी कितें जालां, हा फर्स्ट म्हणटा शबिना बी म्हण एकट्या. शबिना बी म्हाका आपलें घर म्हणटा हो जागो आपलो, तिजो एक्चुली तिजो जागो ना, हो सर्वे नंबर 42 गव्हर्मेंटाचो जागो, रेवन्यू लँड म्हणून आसा. आनी ती म्हणटा आपलो जागो, आपली ओनर, आनी ती 11 लाखांक मकंदर म्हणून एका विकता. आतां कशें विकता, ती 100 रुपयाच्या स्टॅम्प पेपरार आनी नोटरी करता, सिवील रजिस्टरार कांयच करिना. सो हें आतां अशें डिलींग चालू आसा सद्या. आतां 2-3 वर्सां अशें डिलींग चालू आसा. तेजो इम्पॅक्ट असो जाता की ती मागीर फाल्यां तो मकंदर हा आपले आधार कार्ड करता, तेजेर आपलें वोटींग कार्ड करता, आपलें रेशन कार्ड करता, आपलें डायव्हर्जन सर्टिफिकेट करता, रेजिडंट सर्टिफिकेट, सगळ्यो स्किमी, सगळे पंचायतीचे बेनिफीट सगळें तशें सगळें तांकां मेळटा. मागीर हातूंतली कितली घरां लिगल आसा, पंचायती कडेन नंबर घेतलेली आसा आनी कितली घरां ना? एक 20 पॉयंट प्रोग्राम म्हणून आसा, तितून 119 घरां ती सारकी कलेक्टरान तांकां जागो दिल्लो आनी तेंच्यांनी लोन काडून बिडिओसून बांदलेली. ती 119 सारकी घरां. बाकीची घरां ती एनक्रोच केल्ली, जी 5 हेक्टराची जी कोमुनिदाद जी गव्हर्मेंट जागाची ती एनक्रोच केल्ली घरां आसा. तितून कितें आहा, ऑलरेडी तांकां घरां हावज नंबर पंचायतीन दिल्लो आसा, तेंच व्हडलें वायलेशन आसा, तें दिवंक जायना एक्चुली. आनी त्याच हावज नंबराचेर आतां एक मायग्रंट दुसऱ्या मायग्रंटाक विकता आनी मागीर पंचायत तेगेर हावस ट्रान्सफर करता, इलेक्ट्रिसिटी बील दिता आनी वॉटर कनेक्शन दिता, अशें चल्लां. ही बस्ती इंद्रानगरची बस्ती काँग्रेसीन हाडली
काँग्रेसीन हाडली, बीजेपीन ताका पोसली आनी आम आदमी पार्टी तिका आतां वाडयता अशें आमचें कॅल्क्युलेशन आहा. कित्याक हांगसरलेच ह्याच एरियेन 5 मायग्रंट पंच आहा. टोटल 11तले 5 मेंबर हांगसरलेच येता. सगळे बेनिफिट्स कितें हें आहा तांकां गरीब म्हणून इकॉनॉमी तेंची कार्ड आहा सोदून BPL आहा. गरीब म्हणून सगळे डायरेक्ट बेनिफिट्स तांकांच मेळटा. हांगा पयलीं STचे कितले लोक आशिल्ले आनी आतां कितले आसा म्हणटा तूं? कमीत कमी 5,000 आसतले. तेजे परस चड आतां लोक झोपडपट्टीन रावता. तेच्या परस चड झोपडपट्टीन रावता. झोपडपट्टीन रावता ते सगळे आमकां इफेक्ट खूब जालो. बशी आमकां वाडोवचे पडले. कित्याक सरकार म्हणटा फेसिलिटी ना जाल्यार हें जायना न्हू. बशी वाडयले म्हणजे आमच्या बॉल्सांचे चड आनी पयशे वचपाक लागले. इस्कॉलाक सरकारान कदम लायला ते आमच्या टॅक्सांसूनच लायला न्हू गोंयकाराच्या. तो आमचेर खूब परिणाम जाता. हेजेर सरकारान कितें तर करपाक जाय. सगळे भायले लोक बसले भोंवलेले आसा हांगा भोंवता. तुमकां भिरांत जाला की एक दीस चिमलाकार चिमला मेळचे ना म्हणून? हय सारकेंच तें. चिमला उरचे ना हांगा. सगळे सोंपतले. सगळे चिमलाकार भायले. हय चिमलाकार चिमलाचे ना. चिमलाकार ना. आनी आमचे MLA आहा न्हू आतां प्रेझेंट MLA हो आतां रुजल फेर्नांडीस तो BJPन गेल्लो आसा. तेणी आमकां लोकांक विचारले ताका निवडून हाडले. आमकां चिंबोलकाराक विचारले ना एका आमच्या कस्टमर विचारले तो आमकां सांगून कसो गेलो. तेन्ना टोणी येयलो टोणी BJPन गेलो. ताका चिंबोलकाराचें पडलें ना ताका मायग्रंटाचें पडलेलें आसा. फाटल्या दिसा एसेंब्लींत कोण तरी क्वेश्चन काडलो आमचो विरेश बोरकर म्हणून. तेन्ना हो ताका ओपोज करता. तो आमकां शेतां आमची पाडीक घातल्या तो रुजल हे करता. तेणी आमकां वर्साक 3 पिको काडटा. 3 पिकाच्या एका शेतकाराक 1.5 लाख दिवंक जाय. तो आमकां फारीक करता. आतां इतकी 20 वर्सां शेतां पाडीक आहा तो फंड कोण दितलो? हेणी हो आतां रुजल दिवंक जाय हेणी फंड न्हू. हो तिका सपोर्ट करता. हो आमकां चिंबोलकार सपोर्ट करना. ही गार्बेज सेवेत वयता ती आमच्या शेतांनी वयता. ही रुजल सपोर्ट ज्या पळय तेच्या आईन तेजी सपोर्ट केल्लो ताका त्या लोकांक. ती रस्त्यान दिलेली आनी ती झोपडपट्टी वाडयलेली. ही कोणें तिका हे दिली? हो कोणाचो हक? पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, इसमें आयरन, जिंक, फॉलिक एसिड, विटामिन A, विटामिन B जैसे 9 मिनरल्स हैं। तो कंप्लीट न्यूट्रिशियस फूड के लिए पंचामृता फोर्टिफाइड राइस काफी है। संपूर्ण पोषण के लिए पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, घर घर में पंचामृता। हे बोड्या शंकरा, हे बोड्या शंकरा, आवड तुला बेलाची, आवड तुला बेलाची, बेलाच्या पानाची। हे बोड्या शंकरा, हे बोड्या शंकरा, आवड तुला बेलाची, आवड तुला बेलाची, बेलाच्या पानाची। हे बोड्या शंकरा, हे बोड्या शंकरा। तशें म्हणटा की चिमलाचे वोट जेका वता तो सांताक्रुजान जिखता म्हणून। हय ते सारकें तेंचें, पूण कितें आसा हाल्या सगळें त्याच वोटिंगेचें तें चलता न्हू। म्हाका मेळ काय तुका मेळ हें कंपिटिशन जाल्लें आहा। आमच्या चिंबोलकाराचें कोण चिंतिना। जो येता तो पॉलिटिशियन आपले आपलेच चिंतता, आपूण कसो जिखतलो, आपूण कशें दुसरी जमनी हें करतलो। थोड्यांनी जमनी एनक्रोचमेंट केला विदाउट डॉक्युमेंट। चिंबलान आमचें खूब केला तशें। गोंयकाराचे हक्क गोंय भायल्या लोकांक दिता अशें म्हणटा तुमी। सगळे भायल्या लोकांक द्या न्हू हक्क आहा तो। आनी हे एमएलए मिनिस्टर सगळो तिका सपोर्ट करता। हांगा प्रचार करच्याक तो सगळे लायटी बिटी पयला ती झोपडपट्टी दिसता ती पयलीं होपटे आहले ती। आतां पळय कितें जालें ती लायटी हे ते रास घातले ते पळय वचोन तुमी पळय बारीक लक्ष मारा थंय। ह्या मतदानाक हांगा जो उमेदवार तुमची मतां मागपाक येतलो ताज्या मुखार तुमी खंयचो मुद्दो दवरतले? आमी सांगताले पयलीं आमकां चिंबोलकारांक हे जॉब दिया, मेन म्हणल्यार आमचे बिजनेस आमकां जाय। मागीर आमची ती झोपडपट्टी आहा ती आमकां थंय आमची सद्या ती आमकां जागे ना। आमी कसले घरान रावता ते आमचे घर मातयेचें जागे ना, थंय आमकां जागे दिया। प्रत्येक घरकारांक जागे अशेंच आमचे 20-30 जाण लोक एका घरान रावता। आमची फॅमिली वाडलेली आहा पूण आमकां जागे नाका। रावतले पूण आमी खंय रावतले? आमची जागा काडून तीन मायग्रंटांक दिल्ले आसा। गव्हर्मेंट काँग्रेस येयले तिका मायग्रंटांक सपोर्ट करता, BJP येयले सपोर्ट करता मायग्रंटांक।
म्हणजे आमी गोंयकार आहा ते हय वयतात, नीस चिंबोलकार हांगा आहा ते हय रावतले. हे परिस्थिती जाला आमच्या लोकांची. आमी ज्या वेळार पॉलिटिक्सान आयले, आमी थंय एक वेगळ्या तरेची पॉलिटिक्स सुरवात केली की सुदारणा कशी जावप, एज्युकेशनाचेर भर दिवप. पण इवन इंदिरानगर जर तूं पळयलें जाल्यार हिंदू, मुस्लीम, कॅथलीक, ST कम्युनिटीचे लोक किंवा बाकी इतर कम्युनिटीचे लोक सगळे मिळून मिसळून रावतात. थंय जो शिकेल तो टिकेल म्हणून एक तुवें म्हण महाराष्ट्रान बसींचेर बी बरयल्ली आसता. इट्स अ फॅक्ट. शिक्षणांतल्यान हांव निर्माण जालो आनी इंदिरानगरांनी हांवें पळयलां मे बी 2 मीटर बाय 4 मिटराची खोली 8 स्क्वेअर मिटर आसतले. तातूंत भितर भुरगीं बसून आज ग्रॅज्युएट्स जाल्या, आज ते पुलीस डिपार्टमेंटांनी पावल्या, आज ते शिकल्या आनी तांची बर्थ सर्टिफिकेट गोंयची आसा. म्हणून घाटी तांकां म्हणप, अरे घाटी कोण हाजें डेफिनेशनूच ना. तो घाटी काय आमी घाटी? आमी जे कचरो करता किंवा कचरो साफ करता तो घाटी काय कचरो करपी घाटी? आमी गोंया भायर काम करता, आमी देशान विदेशान काम करता, आमी थंय घाटी? काय तो गोंयान येवन हांगा कश्ट करता, जे कश्ट आनी काम आमी गोंयकार करना तो घाटी? सी दीज आर द वर्ड्स. सी म्हणप कोणाकी एक एडजेक्टीव दिवप कोणाकी आमी विचार करपाक जाय एज पॉलिटिशियन्स दॅट वी आर नॉट सपोज टू डिग्रेड एनी ह्युमन. वी हॅव टू वर्क टू अपग्रेड देयर लायफस्टायल, अपग्रेड देयर सोशल सरावंडींग, देयर सोशल बींग. आनी ते कोणीच ह्या खंयच्याच पॉलिटिशनान शिमला आयल्या उपरांत केलें ना. ते पॉलिटिक्सान नासतना आमी केलें. खंयसरूय आमी आतां एड्रेस जाल्यार फेसबुकार एड्रेस घालतले नाजाल्यार आमी सोशल मिडिया नाजाल्यार खंयसरूय कितें सांगतले फ्रेंडाक आमी चिंबला रावता सांगपाक सुद्दां लज दिसता. हांव सुद्दां मेरशें सांगता नाजाल्यार रिबांदर सांगता की ती मातशी बरी एरिया म्हण. हे झोपडपट्टीक लागून आमचें ग्रहण लागलेलें आसा. हय रे तो चिंबलतो रे, अरे तुमी तसलेच मरे, तुमकां उलोवंक रयतना, तुमकां चलपाक रयतना अशें आमकां नांवां दवरलां. आनी कितेंय जालें काय चिंबलान जालें म्हणटा. अशें करून आमचें नांव सामकें बदनाम जालां. हेच न्हू आनी आमचें कितें जालां, आमकां स्वताक रावपाक घर ना. हांव सुद्दां लेट लोगून जाला कित्याक घरूच ना न्हू. आनी हेका हो आतां हो रुजल फेर्नांडीस सपोर्ट करता. हो तेन्ना फाटलें हें काडलें इलेक्शन काडलें, हे पॉयंट काडलो एसेंब्ली गिरीश बोरकारान. हो तेका अगेन्स्ट हो उठलो. म्हणजे आमचे चिंबोलकार गोंय आहा ते बरो, म्हणजे तेका गोंयकारांचें पडलेलें कशें ना, चिंबोलकारांचें पडलेलें ना. Hub Express Judgment 2024 powered by Panchamrita. Travel partners Counto Honda. 20 years of trust and performance. Counto Honda rides on.